जागर हो पाट मार्कूस गोन्साल्वीस हाणी बरयला। तांचो जल्मगांव आर्ले राय। बऱ्याचशा नेमाळ्यांनी म्हयन्याळ्यांनी तांणी बरप केला। तांची जोगलां भाकितां थेंब्या थेंब्यान संघर्ष कणसां तरणी शीम आनी जागोर हीं पुस्तकां उजवाडाक आयल्यांत। विंगड विंगड संस्थांचे पुरस्कार तांकां फावो जाल्यात। तर आयज आमी जागर पाठ खोलायेन शिकुया। आमचें गोंय सैमीक गिरेस्तकायेन नटलां आनी तरेकवार कलांनी फुल्लां। आमच्या लोककलेक इतिहास आसा, तातूंतलोच जागर हो लोकनाट्य कलेचो प्रकार। पुर्तुगेज गोंयांत येवचे पयलींच गोंयांत जागर अस्तित्वांत आशिल्लो। ते काळार कुठ्ठाळेच्या केळशे गांवांत जागर नेटान चलतालो। ल्हवू ल्हवू हो जागर साश्ट म्हालांतल्या वेर्णे नुवें राय सान जोस दियारियल आनी मडगांव भवत गांवा गांवांनी पातळ्ळो। ताची पाळामुळां सांग्यांनी केपें म्हालांनी आमकां पळोवपाक मेळटात। पुर्तुगेज गोंयांत आयले आनी धर्मांतर जालें आनी पुर्तुगेजांनी जागर ह्या लोकनाट्य कलेचेर बंदी हाडली। तरी आसतना गांवांत हो उत्सव उमेदी स्वरुपांत चालूच उरलो। ताचो दिश्टावो गांवांनी जावपी जागराच्या वेगवेगळ्या प्रकारांतल्यान आमकां दिश्टी पडटा। जागराचे वेगळेवेगळे प्रकार आसतात। पेरणी जागर, शिवोलेचो जागर, खारवी जागर आनी क्रिस्तांवांचो जागर। आयज आमी मुखेलपणान क्रिस्तांवांच्या जागरा विशीं चड म्हायती जाणून घेतली। गांवांत जागर खेळोवपा खातीर शेण सारून तयार केल्ली खाशेली अशी सुवात आसता। त्या सुवातेक मांड म्हणटात। मांडाच्या कुशेक कांय फोणे पुरिल्ले आसतात। रानवटी वाल घेवन गांवांत वा रानांत मेळटल्या फुलां फळांनी ही वाल बांदतात। ह्या सजावटीक पळयल्यार दिसता येवपी लोकांच्या येवकाराक मांड सजून रावला। मांडाचो एक कोनसो जागरा खातीर राखून दवरिल्लो आसता। जागराच्या मांडार कुशीकच शेकोटी घालतात। ती खास करून घुमट आनी म्हादळे गरम करपाक घाल्ली आसता। ही वाद्यां गरम केल्ल्यान तातूंतल्यान जागराक जाय तसो नाद येवपाक मजत जाता। ताका सादोवप अशें म्हणटात। घुमटाचो आकार गोल जाल्यार म्हादळें लांबट आकाराचें आसता। घुमटाच्या एके बाजून जाल्यार म्हादळाच्या दोनूय बाजूंनी गाराचें चांबडें आसता। ताचेर हात मारतकच सुरेल नाद भायर सरता। कासाळ म्हणल्यार व्हडली झांज। काशापासून तयार केल्ल्यान तिका कासाळें हें नांव पडलां। कासाळ्याचो आवाज कानार पडटकीच जागर सुरू जाता। कासाळ्याच्या नादांत म्हादळे आनी घुमटाचो आवाज भरसता आनी सगळो वाठार घुमता आनी ह्याच तालार कलाकार मुखार येतात। कलाकारांच्या आंगावेल्या कपड्यांक कामीज म्हणटात। हे कपडे रंगबिरंगी बेगडी पासून तयार केल्ले झगझगीत आनी भडक रंगाचे आसतात। तकलेर आसता तिका तोप म्हणटात। तकलेर नीट बसची देखून तिका वाटकुळोच आकार दिल्लो आसता। घुमटाच्या तालार जागर सुरू जाता आनी एक एक करून कितलीशींच पात्रां मांडार येतात। ह्या सगळ्यां मदीं एक सवंग चडूच उठून दिसता। ताचें न्हेसणय हेरां परस चकचकता। ताच्या हातांत वेगळे तरेची बडी आसता। ताका निखणदार म्हणटात। क्रिस्तांवाच्या जागरांत म्हणटल्या कातरांक खास रितीन शेनां म्हणटात। कोणाच्याय वायट स्वभावा विशीं शिटकावणी दिवंक अशीं शेनां घडयतात आनी गायतात। ह्या जागरांत कसलेच प्रकाराचो संवाद नासता। नाचपाच्यो तराय वेगळ्योवेगळ्यो आसतात। वाचपाचीं वेगळींवेगळीं नांवां आसतात। चालतें उडटें आनी देंवन चडोवन वाजप। खरेंच जागर आमच्या पुर्वजांचें दायज। तातूंत आमच्या मातयेचो गंध आसा। आमची संस्कृताय आनिकय फुलतली जाल्यार ह्या लोककलांक तिगोवन दवरूंक जाय।